मोगाचें न्हू 2025 वर्स जुबलेवाचें वर्स आमकां हर एकल्यांक विशेष करपेचें वर्स। ह्या वर्सा जायतीं कार्यक्रमां आसात। आमच्या शिरवां फिरगजेंती जायतीं कार्यक्रमां मांडून हाडली। विशेष सावन ह्या प्राचीन काळार आमी रेतीर केल्या, कुमसारां जाल्यात आनी विशेष सावन आमचो कुरीस कुटुंबांनी वचून कुर्साचें भक्तीपण चडत आसा। आतां आमी प्राचीन काळाच्या निमाण्या दिसांनी आसा आनी ह्या वेळा आमच्या फिरगजेचे ICYM आनी YCS सांगाता मेळून आमच्या शिरवां फिरगजेच्या संपर्क साधना हांचे संगी मेळून भोव आपुरवायेचो एक धार्मीक नाटक तुमचे मुखार दवरूंक खुशी व्हरतात। रक्ताचो दोडो मानादीक बाप रोनाल्ड सेरावोन लिखलेलो हो धार्मीक नाटक येवच्या आयतारा आपुरबायेन आमच्या डॉन बॉस्को मैदानाचेर सांजेर 6 वरांर प्रदर्शन जातलो। सांगातास ताचे संगी आसतली भक्तीक सांज आनी हे सगळ्या आपुरबायेन मांडून हाडला आमचे आत्मीक जिवीत आपुरबायेन देवा लागीं हाडूंक एकामेकाचो सांगातपण जोडूंक आनी ह्या द्वारे देवाचे मिसनार आशिर्वादा आम्हा सर्वांचेर पडोंक। ह्या इतल्या आपुरबायेच्या कार्यक्रमाक मोगाच्या समेस्त फिरगजकारांनो तुमकां हांव आपोवण दिता। सांजेर 6 वरांर आमी येवया, सांगाता आमी जोवया आनी ह्या सांगातपणांत आमच्या युवा जणांक प्रोत्साह दिवया। तितले मात न्ही, ह्या नाटकुळ्यान सांगाताच विशेष जावन ह्या भक्तीक गायनांत आमी मांडटेली जावन आमचे दैवीक जिवीत अर्थाभरीत सुफळ आनी कुरपे भरीत करया। परत तुमकां हर एकल्यांक मोगाचो येवकार, मोगाचो स्वागत।